समाजाक काल जो मेळावो जालो तेंचो राज्योत्सव केलो सांकवाड्यात, तो पळयत जाल्यार तो राज्योत्सव नासून एक इलेक्शनोत्सव. इलेक्शन आतां लागीं पावत येता तशें तशें गरम जायत रावतलें. मेटी हो म्हागे बरो फ्रेंड, पूण हांव ताका इतलें सांगो करता की इलेक्शनाक जर रावतलो गेले ते फावटी तूं रावलो, तुगे स्ट्रेंथ लोकांक खबर आसा कितलें वोटींग पडलें तें. आनी आयज तूं जी तिकेट सांगता आमकां तिकेट दिवची, खंयची तिकेट जायी? बीजेपी जायी, काँग्रेस जायी, आरजी जायी, जावं आनी दुसरी पार्टी आमगेले विजय सरदेसाय पार्टी आहा ती जाय, खंयची तिकेट जाय ती तांणी डिक्लेअर करूं ना थंय. कित्याक हेजे पयलीं तो रावलाय इलेक्शनाक. सो आयज म्हाका हें सांगून दिसता तूं सगळे इश्यू घेता बरें आहा, पूण गोंयचें जें उदक, म्हादई नदीचें जें उदक गोंयांत येतालें तें आयज कर्नाटका सरकारान आडयलां आनी तें उदक आयज डायवर्ट केलां. हेजें कित्याक उलयलें ना तुमी? इलेक्शनाक खंय कोणाचेंच रावं जाता. हे ओलो आमगे कॉन्स्टिट्युशन अशें आहा की इलेक्शनाक खंय राव, पूण आयज जो मेन मुद्दो आमच्या गोंयांत आसा हें उदक डायवर्ट जें केलां तेजें कित्याक उलयलां? जर तुजे कडेन इतलो 20,000 25,000 लोक आहा, घे आनी वच बॉर्डरीचेर आनी बंद कर बॉर्डरी आनी सांग कर्नाटका गव्हर्मेंटाक की हें उदक आमकांय पिवपा जाय. आयज गोंयच्या लोकां बरोबर आमी हांगा रावता, आमकां हें उदक जाय, हें तूं डिक्लेअर कर आनी थंय रावन सांग सरकाराक. तेन्ना तुका मानपाचो. तूं रावता, तूं लोकोत्सव करता आनी हे इश्यूवाचेर कांय उलयना. इतले तेंपा तुमी एक उच्चार तरी काडलो म्हादई उदका विशीं. आयज जें उदक जें आमगे सुकतलें, जें म्हादई ड्राय जायत वयतली तेजेर तुमी विचार केला ना. तुमी फक्त आपल्या पोळी भाजपा तयारी करता. म्हाका इतलें म्हणणें की हे इश्यूवाचेर तूं जर उलयलो तुका मानता आशिल्लें आमी, पूण आयज तूं खंय तरी आपल्याले स्वताचे उदो करपा, आपली पोळी भाजपा लागून आयज तुवें हो येद व्हडलो तुगे प्रोग्राम घडोवन हाडला अशें म्हाका तरी दिसता. आनी म्हाका दिसता चड लोक चडशे सहमती आसतले हेजेर. इतलें सांगून हांव देव बरें करता.